आज आम्ही सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 पंचायतीचे वाठारांत भोंवले। सगळ्याक आमकां कॉर्नर मिटिंगेक बरो रिस्पॉन्स आयलो। लोकांचो एक पॉझिटिव्ह हे आसा आनी ह्या वेळा नक्की चेंजाचें वातावरण आसा अशें दिसता। कारण लोकांची जी तिडक आसा, जी फाटल्या सरकारा वयली जी तांच्यांनी प्रॉमिसीस दिल्ली आनी तांच्यांनी ती फुलफील करूना, ताजी जी तिडक तांच्यांनी जी ती फेक आश्वासनां दिल्ली ताजेर ते पुराय करूंक पावले ना, ती तिडक ह्या वेळा नक्की आमच्या मतदारसंघांतल्यान दिसून येतली वोटिंगाच्या दिसा। आमचे आक्षी पंचायतीन सामके 90% हो वोट काँग्रेसाकूच पडटा आनी ह्योय पावटी काँग्रेसाकूच पडटलो। आनी तशेंच गोवावेले श्रीगांव बाती ह्यो पंचायती सारक्यो काँग्रेसीची बरोबरूच आसा। आनी फुडल्योय पंचायती ह्यो 7 पंचायती मदीं आमच्यो ह्यो 4 पंचायती सारक्यो 90%चेर काँग्रेसीक वोट जातले। पंचायतीचे म्हणटा उदरगत व डेव्हलपमेंट म्हणटा एमपीच्या हितूंतल्यान म्हणल्यार की कितें जालां, लास्ट टायम एमपी येवन सगळ्याक मेळून गेल्लो आनी आपूण परतून येतलो आनी थोड्यांची कामां सांगलेलीं ती येवंक ना आनी तो परतून तांकां मेळोंक ना। तेन्ना म्हाका दिसता हे फावट आनी तो विजिटूय ताणें आजून पासून करूंक ना। काली तेणी एक काल मिटींग घेतलेली, तीच मिटींग जाल्या तेंची, पूण फुडें ताचें कांयच ना। ताचेर दिसून येता लोक सगळे हे फावट नॉर्थ गोवाक फूल काँग्रेसाकूच वोट दिवन बाब गिरीशाक भोवमतांनी निवडून येतलो तो। आयज आमी बाब गिरीशाक आमचे सांतांद्रे मतदारसंघांत फूल कॅम्पेनींग केलां आनी 7 पंचायतींनी 7 सरपंच 7 पंचायतीन आमी भोंवलेले आसात। पयलीं आमी आगासाई गेल्ले, मागीर गोवा वेल्ले गेल्ले, कुरका, बांबोली, श्रीगांव, बाती, म्हणजे 7 आतां आजुसी मांदूर येयलेले आसा, दोंगरी गांवांत आसात। गेले तेन्ना आमकां सगल्यांचो रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो, हातूंत दुबाव ना। आनी बाब गिरीशाक सगल्यांनी लोकांनी ताका बरो एप्रिशिएट केला आनी बरो एक कॅन्डिडेट म्हूण आमी ताका निवडून हाडटा म्हूण सगल्यांनी ताका सांगलां बऱ्या वोटांनी। आनी म्हाका दिसता आमच्या मतदारसंघांत आमकां बरी आमकां लीड आमी ताका दितले, हितून दुबावच ना। सगळे एकठांय रावन आनी मागता सगळे सांतांद्रे मतदारसंघांच्या लोकांक, आमी इतले लोकांक मेवलेले आसात, सगल्यांनी एकवटान रावन आमी काँग्रेसीक सपोर्ट करपाचो आनी बाब गिरीशाक आमी निवडून बऱ्या मतांनी लीड दिवपाक। डेव्हलपमेंट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावन ते तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर कितें जालेलें आसा, परिणाम जाल्लो कितें जालेलें आसा? जेन्ना हांव आतां 2 वर्सां आतां आमदार आसा, जेन्ना म्हाका कडेन एकूय लोकांचो प्रपोजल येवंक नासलो तेन्ना हांवें ताका कडेन एमपी कोणास आमचो श्रीपाद पयले आसले, श्रीपादाक म्हाका कडच्यान एकूय लेटर अशें वचोंक ना, कित्याक म्हाका कडेन प्रपोजल कोणाचें येवंक ना ताका लागून। पूण दुसऱ्या गांवांनी दिसता ना दुसऱ्या गांवांनी विलेजीन तेणें आमच्या मतदारसंघांत नांव म्हणोंक जायना, कितें केलें तें तेणें दिसता। थोडी जायते टेंपलांनी तेणी काम केल्लें आसा विलेजींनी, पूण म्हाका कडच्यान प्रपोजल केन्नाच अशें वचोंक ना। पूण कितें आसलें जाल्यार लोक म्हाका सांगताले ते कडेन प्रपोजल दिला म्हूण। बाब सकाळी सांजे आतां रात जाली, सकाळी तुमी स्टार्ट करतात, रातच्या देखून कामां जाता। लोक जिनसा भाशेचे प्रश्न मांडटा आसतले तुमकां एके कॉन्स्टिट्युएन्सीन। आयज तुमी सांतांद्रेन आसा, कितें विशय आसा? आयज सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीक सारको बरो खुशी जावपाचो दीस दिसलो। सकाळच्यान आमी भोंवतात 10 वरांचेर, अजून तितलीच एनर्जी सगळ्या भितर आसा। कारण आमकां लोकांची उमेद, लोकांचो तेंको, तितून आमकां एनर्जी मेळत गेली। आनी बाब सिल्वेराची जी लोकां कडेन केलो एक फ्रेंडली अप्रोच, लोकां कडेन एक रिलेशन, लोकांक कितें जाय, काम कितली जाता तेचे परस तुवें आमदारान आमचे कडेन रिलेशन कितलें दवरलें तें चड इम्पॉर्टंट लोकांक दिसता। कारण खबर आसा तो इलेक्ट जाल्यार सरकार ना, सरकार CMूच नाशिल्लो, सो तरी आसतना तो डेव्हलपमेंट लोकां कडेन कॉन्टॅक्ट करून रिलेशन बिल्डअप करून तो आसा। सो ते हेजो म्हाका दिसलो आयज फायदो खुबसो दिसलो की वयत ते आमदाराक सांगताले तुजे बरोबर आसाक आमी वोट करतले, ताका एप्रिशिएट करताले। आनी एक तरेची एक तिडकूय आसा भाजपाचे विरुद्ध लोकां भितर। जॉब ना तेजें फ्रस्ट्रेशन आसा, U-टर्नाचें आसा, मायनींग बंदाचे थोडे इफेक्ट आसा हांगसर ना म्हणल्यार, नुस्त्याचे फॉर्मेलिनाचो इशू आसा हांगा, फिशरीजाचो इशू आसा हांगा, CRZाचो इशू आसा, रिवर नॅशनलायजेशन इशू आसा, अशी भितर नाराजी खूब आसा लोकां भितर। आनी एक इकॉनॉमी डावन जाल्ले कारणान पयशे लोकां कडेन सर्क्युलेट जायना। आनी ही पडीन फटींगपणां ज्या ह्या BJPच्या सरकारान केल्यांक
मोदीन जी आश्वासनां दिली ती पूर्णता केली ना असो हो ही तिळकूय आसा सगळी. आनी एक पॉझिटिव्हिटी आमच्या आमदारा खातीर मतदारसंघांक तेजो कनेक्ट जो आसा लोकां कडले तो तसो बरो आसा. तेजे जे कार्यकर्ते आसा सारके उमेदीन कार्यकर्ते सारके भोंवताले. सो कार्यकर्ते म्हणटकच आमचो फांडीचो कोणो आसता आनी बाब सिरवेराचे कार्यकर्ते आयज प्रत्येक वाठारांत दिसताले आनी ते सगळे धर्माचे आसताले तें चड इम्पॉर्टंट. म्हणजे सगळे तरेचो लोक तेजे बरोबर आशिल्लो आनी सारको बारीक लोक सामको आयज तेजे बरोबर सामको ठामपणे दिसलो सगळ्याक. आनी मोठी उमेदीन आपूण जावन भायर सरले येस आमी आसाक आमी तुमकां लीड दितात. आनी ही लीड अशी आसतली की तुगेली तेंगेली 2-3 मतदारसंघाची लीड आमी कवर करतले. What is the important thing that you like when you move around to each and every constituency, whenever you build your rapport with the voters and all? खंयची तुमकां वोटरांची लोकांचे लोक सारके कनेक्ट जाताले आनी आपूण जावन उत्सुर्तेन भायर सरून सांगताले येस ह्या फावटी आमी तुजे बरोबर आसा म्हणून ह्या फावटी आमी वोट. थोडे म्हणटाले आमी काँग्रेस केन्ना मारना पूण आमी ह्या फावटी मारतले. तितून भितर भाजपाचे कार्यकर्ते खुबशे मेळटा आमकां आनी सांगता आमी तुमकां वोट करतले. बाकी पार्टीचे मुखार सरल्याच पूण सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट म्हणजे भाजपाचे जे निश्ठावन कार्यकर्ते लिडर्स आसात ते मुखार सरतात आनी ते प्रोपोगंडा करता आमचो. ते येवन मेळोन सपोर्ट दिता. तितून एनर्जी खूब दिसता. MGP जे तुमकां साथ दिलेलो आसा तितूंतल्यान तुमकां आनी फायदो पडटलो प्लस सायलंट वोटर्स आहात दिसता. नॉर्थ गोवाक तेंचे कडेन कांय ना म्हणल्यार 30 ते 40 हजार मतदार आसात आनी प्रत्येक मतदारसंघाक तेजे मतदार आसात अजुनी. सो तेंचे सपोर्टान आमचो जो कॉन्फिडन्स लेवलूय आनी हाय जालो आनी कॅम्पेनां आमकां बूस्ट मेळ्ळी. एक आनी तेंची वेगळी पार्टीचे सपोर्ट मेळ्ळो. तेजो नक्कीच वोटर्स आसात आनी तेजो सपोर्ट आमकां मेळटलो. एके सायडीच्यान BJP म्हणटा की आमी वी विल win with a huge margin. What is your predictions for yours? लास्ट 2017 असेंब्लीन तेणी 26 सिटी येतून सांगलेली. कितली सिटी येयली? 13. सो ते 50% धरपाचें तें कितें. सो तेंचें सगळें तें मशीन कितें आसा पळय तेंचे कडेन ते लोकांक ग्रहीत धरपाचें. ते लोक तांकां ह्या फावटी बुद्ध शिकयतले. तांकां ह्या फावटी एक मॅसेज दिवपाक सोदता लोक तुमची दादागिरी आनी तुमची जे पळय इमोरल एक्टिविटीज चल्ल्याक तुम्ही प्रिंसिपल पार्टी करताले लोकांक दुखयल्ले आसा तो तिडक ह्या फावटी तांकां कळटली. तांकां कावंटींग जातकर मागीर उलया म्हणून सांग तें रेकॉर्डिंग करून दवरतलो तेंगेलें. You have spoken about number of issues which you have gone through here. Is it only this river nationalization, all those things, or mining is a major factor? Your major factor is सारको एम्प्लॉयमेंट. अनएम्प्लॉयमेंटाचे भुरग्यांक फ्रस्ट्रेशन आसा. ह्या सरकारान सांगलेलें 50,000 जॉब्स तयार करतले म्हणून वयल्यान जॉब आशिल्ले काडून घेतले. केंद्र सरकारान सांगलेले 10 कोटी जॉब करतले म्हणून. खंय आसा जॉब्स? जे जॉब आशिल्ले मायनिंगाचेच काडून गेले. आयज रेवकार बेकार आसात, चिरेवाले बेजार आसात बेकार आसात. जे टुरिजमा इंडस्ट्री आशिल्ले ते 50% डावन आसात. टॅक्सीवाले सामके रडटात. कोण खुश आसात? फक्त तेंगे मंत्री जे पयशे लुटतात तितलेच खुश आसात. बाकीचे लोक खुश ना. सो लोकां भितर नाराजी आसा, प्रचंड नाराजी आसा. आनी ते सामके कॅर डॅम एटिट्यूड लोकांक कॅरूच करना. ते लोकांचे मॅन्डेटाक तेणी ज्यांनी रिस्पेक्ट दिलो ना त्या पॉलिटिकल पार्टीक फ्युचर ना. Youth factor is an important factor which you also see coming towards the Congress party. यूथ म्हणटा सदांच एंटी इस्टाब्लिशमेंट आसता आनी तो सदांच रिवॉल्ट करपाक तयार आसता. आनी ह्या सरकारान इतल्यो संदी दिल्यात तांकां युथाक नाराज करपाक, युथाक रिवॉल्ट करपाक. आयज यूथ खुबसो आमचे कडेन एट्रॅक्ट जाता. खास करून म्हाजे सायकल यात्रेक चडशे यूथ पार्टिसिपेट जातले. आनी ज्या तरेन आमी डॅशिंगली कॅम्पेन चलयतात सामको यूथ ट्रेमंडस सपोर्ट करता. भाजपाचो यूथ सुद्दां आमचे कडेन एट्रॅक्ट जाल्ले. 7 ते 8 दीस उरले कॅम्पेनिंग एंड जावपाक. So how much you expect more to garner votes from your side? हांवें परत म्हणलां आनी हांव तुमचे कडेन परत म्हणटा गोंयचे असंख्य जे गोंयकार आसात प्रचंड तिडकीन काम करतात BJPक बुद्ध शिकोवपाक. आनीक हांव तांकां धन्यवादूय दिता की खूब जाणांक हांव मेळ्ळो ना, खूब जाणां रिक्वेस्टूय केली ना, फोन केलो ना. हांव तांकां वळखना, खूब जाण ते म्हाका वळखनात. तरी आसतना तो म्हाजे प्रचाराक आनी आमचे काँग्रेस पार्टीचे प्रचाराक ते गुंतलेले आसात अक्रॉस पार्टी लायन. तांचे सगळ्यांचे हांव तुमचे मार्फत धन्यवाद दिता कारण तेणी आमकां एक बरो सपोर्ट हें केल्लो आसा. सगळे जे म्हाका वळखता हांव वळखना सगळे जितले लोक आवडटात तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.